जीव आमकां दिसना, पण केन्नाय आमचें कसलें काम आसता आनी खंयच्यान ना खंयच्यान एक मनीस येता आनी आमकां हेल्प करता, आमकां मदत करता, आमचे त्रास आहा ते पयस करता, तेन्ना आमी ताका तूं देवा सारको येवन आमकां पावलय म्हणटा. देव मनीस आमी त्या मनशाक म्हणटात, देवा सारको तूं आमकां पावलय म्हणटा. तो मनीस खंयच्याय धर्माचो आसूं येता, खंयच्याय जातीचो आसूं येता, पूण जो आपल्याक हेल्प करता तो आमच्या नजरेन मागीर तो खंयच्याय धर्माचो आसूं तो देव मनीसूच ठरता. खूब फावटी हांव चिंततां की भावरात म्हणजे कितें आनी भावरात कसो आसचो. म्हाका जर तुमी विचारशात हांव सांगतलों, भावरात म्हणटा तो माकडाच्या पोरा सारको आसचो. तुमकां अजाप दिसतली, हें कितें माकडाच्या पोरा सारको देवाचेर भावरात आसचो म्हणजे कितें. तुमी बारीक पळयात, कुत्री जावं माजरां जावं जेन्ना तांकां भुरगीं जातात तेन्ना तेंची माय आवय तेंची आपल्या तोंडान घेवन भुरग्यांक हांगा थंय व्हरोन दिपोवन दवरता. जो पर्यंत तांकां चलोवंक जायना, आपलें खावप आपूण मेळोवंक जायना, तो पर्यंत माय आपल्या तोंडान उखलून त्या भुरग्यांक हांगा थंय व्हरोन दवरता. पूण माकडाचें तशें आसना. माकडाचें पोर जेन्ना जल्माक येता तेन्ना ते मायेच्या हड्ड्याक गोट वेंग मारून दवरता, ते मायेक वेंगेन दवरता. माय तेजी व्हडल्या झाडांचेर हांगासून थंयसून फांदयांचेर उडयो मारता. घडयेक ताका केन्ना केन्ना इंजुरी जाता, पूण ते आपल्या मायेक जे गोट धरून रावता ते केन्नाच सोडिना. भावरात हो असो आसता. जशें ते माकडाचे पोर आपल्या मायेचेर भावरात दाखयता, मायेचेर विश्वास दाखयता, कॉन्फिडन्स दाखयता, तशेंच प्रत्येक मनशान देवाचेर तसो भावरात दवरूंक जाय. आमी जर देवाक सोडलो तर आमी हांगा उरचे ना. आमी केन्ना केन्ना म्हणटा देवा तुवें आमचेर केदें व्हडलें आरिश्ट हाडलोय, पूण एक लक्षांत दवरा, देव केन्नाच आरिश्ट हाडिना. आनी कसलें आरिश्ट येयलें तर तें सॉल्व करपाचें सोल्युशन देवा लागीं आसता. केन्ना आमचेर जेन्ना आरिश्ट येता, आमचेर संकटां येता, आमचेर डिफिकल्टी येता, तेन्ना आमकां दिसता कोणें तरी येवन आमकां हेल्प करचें, पूण केन्ना केन्ना आमकां हेल्प मेळना. तेन्ना आमी देवाक म्हणटा देवा खंय आसाय तूं. आमकां गरज आसतना आमकां जेन्ना जाय आसलें त्या टायमार तूं येयलोच नाय, तो रायट टायमार तूं कित्याक येयलोय नाय. पूण एक लक्षांत दवर, आमचो रायट टायम खंयचो हें आमी ठरोवंक शकना, तें देव ठरयता. आनी अशें केन्नाच घडना की देव येवन तुमकां हेल्प करिना. सदांच देव ह्या ना त्या रुपान येवन तुमकां हेल्प करता. प्रत्येक वेळार देवाक शिणपाचें आमी बंद करूंक जाय. टायटॅनिक ह्या बोटीची गजाल तुमकां खबर आसतली. टायटॅनिक जेन्ना फर्स्ट टायम वोयेजर म्हणजे सफारीर गेली तेन्ना बुडोवन कितलेशेच लोक जे ऑन बोर्ड आशिल्ले ते सोंपले. अशी एक खबर सांगतात की एक फॅमिली आसली, घोव बायल आनी तांकां 3 भुरगीं आसलीं. तेंचें एक ड्रीम आसलें, स्वप्न आसलें की ह्या टायटॅनिकान आमी सफारीक वयचे म्हणून. खूब म्हयने वर्सां तेणी पयशे जमोवन टायटॅनिकाच्यो 5 तिकेटी बूक केल्ल्यो आसता. घोव बायल 3 भुरगीं, 5 जाणांच्यो तिकेटी 5 बुकींग केल्ल्यो आसता. पूण जेन्ना ही टायटॅनिक दर्यान वचपाचें आसता तेच्या 4-5 दिस आदीं त्या फॅमिलीच्या जे धाकटे भुरगें आसता सगळ्यान तेका एक कुत्रो चावता, स्ट्रे डॉग येवन तेका चावता. तेका फिवर येता. त्या वेळार सोफिस्टिकेटेड अशें ट्रिटमेंट नासलें, एडवान्स मेडिकेशन नासलें. तेन्ना थंयचे डॉक्टर त्या पायक त्या भुरग्याचे एडवायस करतात, पळय तुवें आतां सदांच पळोवचें पडटलें, तेजेर नजर दवरची पडटली, कित्याक रेबीज जावं येता. रेबीज जालो जाल्यार ताका तूं घेवन थंय गेलो बोटीर, थंय ट्रिटमेंट जावची ना म्हूण ताका बोटीन व्हरो नाका. ताका वायट दिसता, तो घरा येता आनी बायलेक सांगता दोतोरान अशें अशें सांगलां, आतां कितें करुया. बायल म्हणटा आमी 5 तिकेटी बूक केल्या, हांव आनी तो भुरगे आमचे आमी दोगांय घरा रावता, तुमी 3 तरी वचा.
तेन्ना तो म्हणटा नाका, तुमकां सांडून आपल्याक वचोन दिसना, त्या भायर म्हाज्या भुरग्याचें टेन्शन घेवन आपूण कसो वयतलो. म्हणून ती 5 जाणां वचनासतना रावता आनी एका राग मारता त्या कुत्र्याचो. आपणे इतले म्हयने वर्सभर मेहनत करून पयशे जमयल्ले, एकठांय केल्ले, त्या बोटीर वयतलो म्हणून फॅमिलीक घेवन, आनी दिसतूच हो दोयडीरो येवन रावता म्हज्या भुरग्याक. म्हणून तो एक दाणो घेवन त्या कुत्र्याक सोदूंक भोंवता. तेका कुत्रो मेळना. मागीर एक दीस तेका गमता की जी बोट गेल्ली ती बुडली आनी त्या बोटीर आसले कितलेशेच लोकूय बुडोवन मेले. तेन्ना तो दाणो जी बडी घेवन भोंवतालो कुत्र्याक मारून ती घरा उडयता आनी घरान जे खावपाचे ब्रेड आनी कितें आसता तें घेवन भोंवता कुत्र्याक सोदून. कित्याक तो कुत्र्याक लागून ह्या 5 जाणांचो जीव वाचलेलो आसता. तशें आसता देवाची करणी जी कोणाक गमना. आमकां दिसता आमकां खूब त्रास जाता, पूण म्हाका हें सांगीन दिसता तुमकां जाय तशें जर तुमकां लायफ मेवला तुमी खोशी आसपाचे. पण तुमकां जाय तशें जर लायफ तुमकां मेळोंक ना तर तुमी चड खोशी आसूंक जाय. कित्याक तुमी अशें चिंतूंक जाय की देवान आमकां सिलेक्ट केला आपल्याक जाय तशें लायफ दिवपाक. देव आमचेर एक्सपेरिमेंट करता. देवाचें आमचेर लक्ष आसा, नजर आसा. हेज्या इतली आनी व्हडली भावरात खंयचीच आसची ना. मेरी क्रिसमस. देव बरें करूं. Free. Hey, Jesus Christ was born for you and me. To save us all from sin, He came that we might all be free.